हॅलो फ्रेंड्स आनी आमगे गोंयकारा आज आमगे आनी एक गोंयची फामाद ही तरकार करूया. ही तरकारी नांव आमकां कोंकणीन ते पोंडोरी म्हणटाय वो इंग्लिशीन स्नेक गॉड म्हणटाय. सो तें सूक करूया, रोसूय करता लोक. सो सूक करूया आमी ड्राय करूया. सो तें करपाक आमकां खाली फोंड मारपाक आमकां पियाव जायो, एक सांग जाय आमकां. आनी मागीर आमकां नाल्ल जायो. तुका फ्रेश नाल्ल घाल, हांव ड्राय घातां. आनी आमकां आंब्या सोल जाय. ओके. आनी मागीर हो ऑप्शनल तो OTP तो तुज्यान घालूंक जायो अशें ना, पूण हांव घातां. ओके. घाल ओ ना घाल्यार जाता. सो तें करूया. पूण तें करपाक आमकां ही पयलीं आमकां तेजी स्कीन पळय आहा ही काडूंक पडटली. स्पून घे नाजाल्यार बारीक नायफ घे, कितें घेवन स्कीन काडपाची. ओके. तें करूया, हांव तयार करूया. ही आतां तेजी फोंडोऱ्यांची स्कीन अशें करून काडूंक पडटा. गोंय आमगे म्हणटा त्यो आदोडे आहाय, त्यो आदोडेची बरी येता ते लोक पिस्का लोक सुरी नाजाल्यार कुल्यार घेवन वो स्पून घेवन काडटा. सो हें आखें आतां थंय हें स्कीन आखी येता. सो हे भाशेन आमी आतां साफ करूया. ओके. हे भाशेन ही आतां साफ कर. ओके. आतां दोनी आतां साफ करता. आतां चोय दोनी भाशेन आतां साफ केले. हो स्कीन काड तेजी. आनी आतां कातोरया. कातोरपाक तेजे भितर दोन करूया. तेजे भितर तो गरम आहा तो काय हाय न्हय. ओके. तो तूं काडूंक पडटलो. सूर घे, सॉरी स्पून घे. आनी हेचो हें आहा पळय तेजी बियां हें आहा तें काटाय. ओके. अशें करून तें आखें काड. खाली स्पून घे आनी काड. ते भाशेन साफ कर. ओके. साक इजी. हांव आतां ते सगळ्यांचें काडटा. ओके. आतां हें आतां तें सगळें साफ केलां चोय. आनी आतां बारीक आहा जाल्यार दोन कूड कर. आनी रुंद चड रुंद आहा जाल्यार आतां हो रुंद आहा. ओके. आनी अशें करून तेजे कुडक मार. ओके. आनी आतां हो रुंद आहा जाल्यार हेजी 3 कूड कर. ओके. चड बारीक मानाका. अशें स्क्वेअर मोठे मार, कित्याक तें आपूण मागीर तें मूव जावन बारीक जातलें सारकें. ओके. आतां हांव सगळें कातोता. आतां हो पॅन हांवें गरम केला आनी आतां तेल घाता. ओके. कितू तेल जाय तें चोय. आनी पियाव हांवें स्लायस केला. ओके. आनी बरो गोल्डन ब्रावन जावं दिया. ओके. आतां पियाव गोल्डन ब्रावन जाला. आतां ही ग्रीन चिली बारीक चॉप कर. आनी हांव आतां आंब्या सोल घाता. ओके. मातशें दवरया. आनी हांव आतां ही तरकार घाता. ओके. हांवें उदकां घालूं ती उदक ड्रेन केल्या. सो उदक येनाका, कित्याक उदक येता जाल्यार परतूय उदक येना जाल्यार आमकां उदक घालूंक पडटलें. तें चड न्हू, पूण येतें घालूंक पडटा म्हाका, नाल्यार तें तुगे फ्राय जावपा ना, म्हणजे कूक जावपा ना. सो हें उदक घाला. आनी हांव आतां हेजें मीठ उडयता. ओके. सॉल्ट घाता. आनी हांव आतां टर्मरीक पावडर उडयता. आनी आतां बॉयल जावचें तेका. ओके. मातशें कूक जावचें. आनी हांव तांपणें काडा. हांवें एक पाट उगोवन चोयलें तें. आनी आतां ऑलरेडी जायत येयलें तें, म्हणजे सॉफ्ट जावपाक येयलां चोय. आनी आतां तो नाल्ल घाल. ओके.
आनी आतां तूं फ्रेमीचेर दवर ओके मातशें दवरया ताका हांव आतां उकोण ताका मीठ कितें जाय जाल्यार चोयता येदें मीठ जाय ताका चड सुकें आहा तें आनी मातशें रिबोर आहा पुढं येदेशें उदक घालता कित्याक तें उदक सारकें सुकोलां आनी येदेशें मीठ घालता ओके मातशें जाऊ द्या हांव आतां काटा आनी टेस्ट चोया ते सारको आहा आनी हांव आतां सर्वींग बॉलां काडा हांव तुवें सो ही जाली आमगेली पोडोरींची वो स्नेक गोडाची तरकारी वो वेजिटेबल आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली चडान चड देव बरें करूं.